समाधान हांव तुमचें ते दवरून येता, म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार तुमकां आसतलें समाधान दिवंक शकना, देखून तुमी भिवचें सोडा, तुमी खंत काडची नाका. जेजून दिवचें तें समाधान शांती आपणावंक आनी संवसाराची खंत आनी बेजाराय पयस करून ताका आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो. एक बापायचो पूत खंयसर आपलो बापाय जियेवन आसलो त्या घरांत आयिल्लो आनी बापाय म्हातारो ताका सारकें चलोवंक जायना. बापायचो हात धरलो आनी म्हणलें, पप्पा या उत्सव लागला, जात्रे लागला, तुका हांव भोवंक आपोवन व्हरता म्हणालो. बापायन म्हणलें, कितें पुता, कितें आज इतलो मोग दाखयताय? केदाळार तूं इतलो लागीं म्हज्या आयिल्लो नाय, उलयिल्लो नाय, म्हजो हात धर म्हाका उठयिल्लें नाय. ना पप्पा यो, आज जात्रे आसा, उत्सव आसा, तुका भोवंक आपोवन व्हरता म्हूण घेवन गेलो. बापायचो हात धरन ताका चलोवन व्हरून त्या उत्सवा भितर जात्रे भितर गेलो. मोदें गेलो लोकांची जायती खेट आतां. त्या लोकांच्या खेटींत तो बापायचो हात सोडन मुखार गेलो. त्या दाडा बापायन बोब घाली, पुता म्हजो हात सोडी नाका, हळ्या हांव फाटीं उरलो, म्हाका जायना चलोवंक, लोकांची खेट आसा. म्हणटना पूत मुखार चलतोच रावलो. चलतच मुखार गेलो, बापायक सोडून गेलो आनी जायते मुखार ताजी बायल आनी भुरगीं थंय आसलीं, तांकां मेळोवन तो उलोवंक लागलो. आनी मुखार आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, आमी फ्री जाल्या. आमच्या घरांत एक अडकळ आसली, आमकां भायर वचोंक भोवंक वचोंक खंयसरी वेताना ताजी एक खंत आसली बापायची. ताका वकात दिजे, ताका मात्रे दिजे, ताका जेवण दिजे, ताका उदक दिजे. आनी मुखार आमकां खंत ना, आमी बिंदास घर बंद करून वशेत. म्हणटना बायलेन म्हळें, कितें जालें, कितें केलें बापायक? बापायक हांव जात्रेंत लोकां मद्याक आतां सोडून आयिल्लो म्हणूंक लागलो. अशें गी म्हणून ती थंयसर उलोवन बसतना मुखार आनी एका बापायक ताणें पळयलें, ल्हान भुरग्याक आपल्या खांद्यार दवरून तो बापय तो भुरगो कितें विचारता पळय, डॅडी खेलो ना जाय, डॅडी आयस्क्रीम जाय, डॅडी तें जाय, हें जाय म्हणलें हर एक वस्तू विचारल्या बरी तो बापय घेवन त्या भुरग्याच्या पोत्यांत घालता. ताचें पोतें भरोवन आसा. आनी त्या दाळा जो आपल्या बापायक सोडून आयिल्लो हो मनीस त्या बापायक पळयता, त्या भुरग्याक वस्तू काण दिवच्यो विचारल्या बरी आपलो स्वंत त्याग करन त्या भुरग्याक काण दिवचें पळयतना आपूण ल्हान आसलो 3-4 वर्सांचो आसतना बापाय कसो ताका ताज्या खांद्यार दवरून विचारलें काण दितलो पळया, तो ताका उगडास आयलो आनी तो गळगळ्या रडलो. आनी रडोन त्याच वेळार उठोन हांव पाटी वेता आनी म्हज्या बापायक घेवन येता म्हणून तो पाटी धांवलो त्या लोकांच्या खेटींत सोदता येणे तेणें खंय सोदल्या रे बापाय ना. निमाणें कुशीन पळयता एक ल्हानशें चायचें कॅन्टीन आसा, थंय बसून तो बापय त्या चायवाल्या लागीं उलोवन आसा. वो पाटल्यान येवन रावलो आनी कितें उलोवन आसा गे म्हळ्यार तो कॅन्टीनवालो विचारून आसा, कोण तूं, खंय तावन आयली? म्हणटना वो बापाय म्हणटा, हांव अमक्या गांवांचो, म्हजो पूत म्हाका घेवन आयिल्लो, पप्पा जात्रे आसा या म्हणून. बारी म्हजो बरो पूत, मस्त लोकांच्या खेटींत हांव चुकोन गेलो, म्हजो हात चुकलो आनी तो जावंक पुरो बिरमत म्हाका सोदता आसा, तो खंडीत फाटी येतलो, म्हाका सोदून येतलो. तो म्हजो मस्त मोग करता, तो म्हाका सोडिना. खंडीत तो लोकांच्या खेटींत म्हाका सोदून येतलो. तेदोळोर एक काम कर, तूं एक च्या घाल, हांव च्या पियेता. म्हणटना फाटल्यान तावन आवाज आयलो, एक न्हय 2 च्या घाल म्हणून. फाटल्यान पूत आसा आनी दोगी एकामेका पटलून धरले, तांचो मोग दाखयलो. एक धाकलो एक संवसारी बापाय पुता थंय इतलो मोग आसा जाल्यार मोगाळ भावा भयणेनो, तुजो आनी म्हजो सर्गीचो बापय तुजो आनी म्हजो कितलो मोग करता, कितलो तो आशेता, कितलो तो आमकां सोदून आसा. देखून आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, निन्नंते यारिल्ल ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗೆ ಅವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಮನ ಮರಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ, ಇಮ್ಮಾನುವೇಲನೇ. ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಮನ ಮರಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ, ಇಮ್ಮಾನುವೇಲನೇ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗೆ ಅವ ಭಯವಿಲ್ಲ.
ह्या संवसारांत हांव आनी तूं मनीस जावन जियेतना तुजी आनी म्हजी वळख कितें मोगाळ भाव भयणीनो, आमची आयडेंटिटी कितें ह्या संवसारांत. हांव हिंदुवांचो, हांव क्रिस्तांवांचो, हांव दुबळो, हांव ग्रेस्त, म्हाका शिकाप आसा, म्हाका शिकाप ना, ही आमची वळख गी न्हय. म्हजे लागीं पासपोर्ट आसा, म्हजे लागीं आधार कार्ड आसा, रेशन कार्ड आसा, म्हजे लागीं पॅन कार्ड आसा, ही तुजी आनी म्हजी वळख गी न्हय. ही तुजी आनी म्हजी आयडेंटिटी न्हय. आमची वळख कितें ह्या संवसारांत, म्हाका राखतलो एकलो आसा, म्हाका पोसतलो एकलो आसा, म्हाका सांबाळटलो एकलो आसा, म्हजी जतन घेतलो एकलो आसा, म्हाका सोडयतलो एकलो आसा, चुकोवन पडिल्ल्या वेळार म्हाका बोगसाणें दितलो एकलो आसा. ही तुजी आनी म्हजी वळख ह्या संवसारांत. आमी म्हणटा न्ही, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय. आमी मागण्या घेता, देवाचे उतर आयकता, ह्या स्तुती आराधन करता, ताका महिमा दिता, आमच्या संतोषा खातीर की देवाच्या संतोषा खातीर. आमच्या मोगाळ भावा भयण्यानो, देव संतोषांत आसा, शांतींत आसा, समाधानान आसा, ताका कांय गरज ना. आज आमी चुकून गेल्ल्या वरवीं आमी दुखींत आसा, आमची काळजां रडटात, देखून आमी ही स्तुती करतना, आराधन करतना, महिमा दितना, ताजें उतर आयकतना आमचो संतोष वाडटा. वय मू आमची शांती, आमचें समाधान वाडटा. थोड्या वर्सां पयलें आमच्या फिरगेजींत नवो याजक आयिल्लो, भारी सादो भोळो, लोकांक मोगाळ तो याजक. आनी तुमी जाणात, नवो याजक आयिल्ल्या वेळार घर भेट आसता. आमच्या घरा घर भेट दिवंक आयिल्लो आनी आयिल्ल्या वेळार उलयलो बऱ्यान, कळटेपणी बसलो आमचे लागीं उलयलो. उलोवन जाल्या उपरांत उलयता उलयतना ताणें म्हळें, म्हाका खबर मेळ्ळा तुमच्या विशयांत, तुमी हर एक हप्तो खळान आसतना मुल्की फादर जेरीन चलोवन ते रेतीर ताणें दिवचें तें देवाचें उतर तुमी आयकूंक वेतात खंय. आमी म्हणलें, वय फादर, आमी आयकूंक वचोन आसा आनी मुखार आमी वेतेले. हांव म्हणटाना 2 मिनटां वोगे रावलो आनी उपरांत ताणें म्हणलें, वय गेल्ल्या वरवीं मोतीक मस्त संतोश मेळटा न्ही गी, काळजाक संतोश मेळटा न्ही गी, मोतीक समाधान मेळटा न्ही गी. थोडो वेळ रावन ताणें म्हणलें, वचोनूच रावा, रावय नाकात, वचोनूच रावा, काळजाक संतोष मेळटा, मोतीक समाधान मेळटा, शांती मेळटा आनी आमी येवनूच आसा, आयकूनच आसा, तें समाधान मेळोनूच आसा, शांती मेळोनूच आसा, संतोष मेळोनूच आसा. मोगाळ भावा भयणानो, ताका आयकल्ल्या वरवीं आमकां कांयच उणें, आमचो वेळ ताका आमी दिल्ल्या वरवीं आमकां कांयच उणें जावना. पूण आज जायत्या लोकांक वो देवाचें उतर आयकून सतान जाणां जावन आत्म्याचो आनी काळजाचो संतोष लोकांक नाका, भायलो संतोष लोक सोदून आसा. खंयचो? जायतीं भाव भयणी पळया, भायलो संतोष पळयतात, भायल्यान जॉयफूल जावंक पळयतात, भितरलें आत्म्याचो संतोष, भितरलें जॉयफूल तांकां नाका. थोडे पळया, लाखांनी खर्चून पेटे हाडटात, पयशे दिवन पेटे हाडल्यार पावता की ताका मोल दिवन पेडिग्री हाडिची. म्हाका पेडिग्री आतां तुमी हाडलां देखून तुमकां कळीत, आमकां ती नांवां येतात. आमी गेल्ली कांय पेज नीस ती बी येता ती ना, पेडिग्री जायची, तितलेंच पुरो गी. ताका भायर भितर व्हरूंक एक मनीस जायची, दिसाक 3 फावटी भायर भितर व्हरना तो थंय पुरो मेळ्ळें करता, गलीज करता. ह्या पेट्या वरवीं कांय तुका नेमका फायदो आसा की बसयल्ल्या वरवीं? कांय फायदो ना. अचानक एक फेस्त आयलें, एक पराब आयली, हाका मास करूंक जाता की? एक दुकोर या बकरो बसल्यार एटलिस्ट मास म्हणी करियेत वय मू. ताच्या वरवीं कांय फायदो ना, खाली संतोशा खातीर जॉयफुलनेस. ताका पळोवन हांसचें हाणें, पेट्याक पळोवन हाणें हांसचें, संतोश पावचो. थोड्यांकी पळया, कितल्या मोलादीक सुकणीं पोसतात. कितें पोसतात? सुकणीं ती येदी दिशी पुरा. तांकां खाली पोसल्यार बरो की खाण नाका गी, आमची पेज खातात गी ती, आमची शीत खातात गी, तांकां खाण जायची. कितलें काम, कितलें वावंट ताच्या फाटल्यान. कोणी सैरी आयली म्हणची ता पट्टा धरन एक मास करूंक जाता की? सगळीं घाल्यार कुंडल्यांत एकल्याक वाडूंक जावचें ना, इतले पयशे खर्चून एक कोंबो या कोंबी पोसल्यार न्ही गी, पट्टा कोणी आल्यार पांय धुले आनी रांदून वाडलें. कांय फायदो ना ह्या सुकण्यां वरवीं, खाली संतोश, जॉयफुलनेस, भायलें जॉयफुलनेस सोदून आसात. थोड्यांगेर पळयल्यार लाखांची अक्वेरियम आसात, व्हडली. कितें आसात? तातूंत येद्यो अश्यो मासल्यो. खाली अक्वेरियम म्हटल्यार पुरो की ताका फातर सोदून हाडिची, ताका आनी तण जायचे भितर, एक मोटार जायची, उदक वयर उचलयची, सकला घालीची. कोणी सैरो आयल्यार पट्टा एक मासले गडी करी म्हण आसा की?
कित्याक तारले आनी बांगडे आमी तातूंत घालिना. कितें बायलो बायलेन जॉयफुलनेस बायलो संतोश संवसार सोदून आसा. पूण आज तुका आनी म्हाका पेट्यांची गरज ना, सुकण्यांची गरज ना, अक्वेरियमांची गरज ना. कित्याक भितरलो संतोष, आत्म्याचो संतोष, काळजाचो संतोष आमी भोगून आसा मोगाळ बाबा भयणानो. प्रेज द लॉर्ड. आमेन. हालेलुया. जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक देंवताना जायतो लोक खंतींत आसलो, बेजाऱ्यांत आसलो, पिड्यांत आसलो, देंवचारच्या पासांत आसलो. वय मो जेजून पेटे सुकणी अक्वेरियमान ताका संतोष दिलो गी. कसो संतोष दिलो? देवाचें राज परगट केलें, ही सुवार्ता परगट केली, पिडेस्तांक गुण केल्लें, बुकेल्ल्यांक जेवंक दिलें, देंवचार धांवडयले, तांची काळजां दुखीन भरलेली काळजां सुवार्ता दिवन ताणें संतोशान भरलें. ती सुवार्ता हांव तुमकां आज घेवन आयला मोगाळ भावा भयणानो. ही समाधान दिवची सुवार्ता घेवन हांगा आज उबो आसा हांव. आनी सकाळीं जावन तुमी आयकून ही सुवार्ता आसात आत्म्याचो संतोष, स्पिरीट ऑफ जॉय. केलें उल्हास देवाचे उतर. कांय गरज ना दुसरें, हांगाच जावचो संतोष पावता. देखून आज मोगाळ भावा भयणानो आयकोवे आमी थोडे देवाचे उतर. कितें म्हणटा ह्या संवसारांत देवान तुका नेमका कित्याक दवरलां, कित्याक हाडलां, तुजो नेमचो रोल कितें आमी इल्लेशें पळोवया. रोमन चॅप्टर 2 वर्स 4 आनी 5 आयकोवया. रोमांकारांक बरयलें 15:2-4 आनी 5 ऐका. वा देवाचे अगणित दयाळेची, बक्षान्याची आणि सुस्निकायेची तूं बेपरवा करताय वे. देवाची दयाळाय तुवें पाताक रोडून जिनी बदलूंचे खातीर तुका दिल्ले आपोवने म्हूण तूं नेनाय. देवान तुका नेमका दया दाखयला, देवान तुका नेमका बक्षिला, आणखी तो सोसून व्हरूनच आसा तुका नेमका. वय मो कित्या खातीर? ह्या संवसारांत बँक बॅलन्स वाडोवंक न्हय, आमचे बिजनेस वाडोवंक न्हय, ह्या ग्रेस्तकाय वाडोवंक न्हय मोगाळ भावा भयणानो. वडोली फादर जेरीन सांगलां आमकां देवान निश्चित केल्लो वेळ म्हळ्यार तुका नेमका एक आवक दिला, प्राय दिला, एक टायम दिला. वय मो तो टायम कसो दिला की म्हळ्यार निनिवे खाली 40 दीस दिले, इस्रायल परजेक 40 वर्सां दिलीं आनी म्हाका 53 वर्सां दिल्यांत. तुमकां ताच्या परस चड इस्रायल परजेक दिल्ल्या परस चड अवकाश तुका आनी म्हाका दिला मोगाळ भावा भयणीनो. कित्या खातीर दिला? मागीर पाटयो मुनियो बुक ऑफ वर्स 23:4 कितें म्हणटा? प्रवर्ब 23 वर्स 4 कितें म्हणटा? ग्रेस्तकायेचे आशेन वावूर नाका, ग्रेस्तकायेच्या आशेन वावूर नाका, तिचे विशीं चिंता करची बंद कर. तिचे विशीं चिंता करची. ओडोली पाद्र्याबान सांगलां आमी येताना कांयच घेवन येवंक ना, ह्या पाटी आमी कांय व्हरिना, आसता पर्यंत आमी वावर करूंक आसा. कित्या खातीर? आमच्या गरजे खातीर आमी वावर करूंक आसा. पूण मोरचे खातीर आशेन आमी वावर करूंक ना. सकाळीं आमी येताना आमच्या संगाता कारार आयरे बाय आसली, ती आयली. आमी उलयता येताना तीच म्हणूंक लागली, तिच्या कुटुंबांत एकलो मनीस आसा, त्या मनशा भशेन ती म्हणटा, ब्रदर लाखांनी आसा, पयशांक कांय उणें पडना, पूण 20 आनी 8 वर्सां म्हज्या पुताची प्राय जाली, आणकी गल्फांत आसा, आणकी आयलो, आणकी गेलो खंय. 20 आनी 8 वर्सां जालीं, सगळें आसा. गांवांत एक पूत आसा, ड्रग्सांनी आमाल पेवण्यांक पडोवन ताजी बुदी वायट जाला, ती त्या बापायक खंत ना, तो पयशां फाटल्यान आसा. असले पयशे जाय गी आमकां? आमची भुरगीं वायट वाटेक पावलीं, भुरगीं संवसाराची गुलामां जालीं, आमकां असलो दुडू जाय गी. फाटल्या दिसांनी फादर जेरीन म्हाका ती एक मॅसेज फॉरवर्ड केली. इस्रायलांत एक भाव अंतरलो म्हणून, धड्डा पडलो आनी धड्डा अंतरलो. एका देवाचे उतर जाणा जाल्ल्या भयणीन त्या पिश्या ग्रेस्त मनशाची वापार ती उतरां सांगून एक वॉयस मेसेज घाला. कित्याक म्हळ्यार त्या भावाची इस्रायलांत दुबळ्या धाकट्यांक गरजेवंतांक काम करून कितले वर्सां तांणी दिलांत गोवोरमेंटान जाणात की तुमी? 10 वर्सां दिलांत. तो वेळ जाल्लो उतरलो जाल्यार जबरदस्ती आमी रावता, आनी जबरदस्ती रावतना कितें घडटा तें आमी सांगूंक जायना. केदळा पळया, जाके पळया, जाके वा केदळा समाधान मेळ्ळें, केदळा शांती मेळ्ळें, केदळा बाचेव मेळ्ळें. ग्रेस्तकायच्या फाटल्यान ताका मेळ्ळें गी. लूक चॅप्टर 19 वर्स 9 कितें म्हणटा? ग्रेस्तकाय फाटल्यान ताका समाधान मेळ्ळो ना, जेदना मोगाळ भावा भयणीनो केदळा मेळ्ळें पळया. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयला. ताच्या वयली वळ वाच 9 वाच. पूण जाके सकटा हुजीर उबो रावून म्हणालो, पळय सोमिया, म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता, आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केला जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दिता.
इतली वर्सां तो फादर जेरी हांगा हें देवाचे उतार दिवन आसा सांगून आसात येदोळ पर्यंत एक जाकेवी उठून उबे रावूं ना हांगा त्या जाके बरी वय फादर हांव अर्द म्हजो अर्द वांटो दोरपळ्यांक दिता आनी कोणाचेर उठला 4 वांट्यांनी फाटीन दिता म्हण एकलोय जाके उबे रावूं ना आज वरेक म्हाका दिसता जाके उत्त नात गी म्हूण पुरो ताचे धाकटे भाव आसात दिसता न्ही एंगर आनी एल्डर म्हणटात पळय भाऊ हय ते आसूंक पुरो म्हूण दिसता म्हाका देखून कित्याक होडोली फादर जेरीन शिकवण्याच्या सुरवातेक सांगलें मोगाळ भावा भयणीनो कितें सांगलें तुमी आयकलां वय मू तुजें मन बदलल्यार जिणी बदलता तुजी जिणी बदलतना देवाच्या मनावर एक बदलता आमच्या सकत कितले आपल्या मनाक आमच्या निनिवेच्या लोकांन मन बदलिलें तांची जिणी बदलिली आनी देवान ताचो निर्धार कितें केलो आज जाके वाकी नासाचो निर्धार आसलो नासाचो एक अवकाश आसलो ताका जेजू येवचो तो स्वीकार करिना जाल्यार परत्यान तो नासाकच आसलो पूण तेणें मन बदलिलें त्या संदर्भाचो उपयोग केलो आनी बाचावेक तो भरती जालो देवाच्या राजान तो रिगलो आमकां तो चवकास दिला परत्यान आतां वच रोमान चॅप्टर 2:4 परतून वच वा देवाचे अगणित दयाळेची बक्षान्याची आणि सुस्निकयेची तू बेपर्वा करतायवे देवाची दयाळाय तुवें पाताक रोडून जिणी बदलूंचे खातीर तुका दिल्ले आपोवने म्हूण तूं नेनाय ओडोली फादर जेरीन सारकें सांगलें सरस्पर देव जॉनाक म्हणटा खंय वच निनेवेक वच तो खंय वेता कित्याक वेता की म्हणल्यार ताका खोटेपण सांगूंक नाका खोटेपण सांगल्यार खोंट घालतात म्हण ताका कळीत आसा भियेता आनी आजकाल आमच्या पिरगजांनी कितें जाता तुमकां कळीत ना की बरो एकलो कडक स्ट्रिक्ट पाद्र्याक येवं दी याजाक येवं दी लोकांक इल्लेशे दामून दी 10 दिसां भितर बिस्पाक लेटर वेता की वसाना ताका काडून उडया म्हणून कितें जाता आमच्या लोकां मदें खोटेपण दाखोवंक ना खोटेपण मुखार हाडूंक ना आतां हांगासरी रेतीर मंदिरांत कितें जाता जाणान की खंयच्याय सेवकान एका भयणीक या भावाक बदलिलें तिदविलें या तांकां बेश्टायलें जाल्यार पास्टार बदलितात सभा बदलितात दुसऱ्या कडेन वेतात देव बदलालो गी तुजी पातकी जिणी घेवन तूं खंय गेल्यार तोच देव तुका आशिर्वाद करचो या तोच देव तुका बेसांग घालचो हें मनीस समजना थोडे जाण पळया हांगा लाक लीक करतात गुटमळ गोंदळ करतात मागीर इंडियान काम केला फायदो ना म्हूण दुबय वेतात इस्रायल वेतात अमेरिका वेतात खंय गेल्यार देव तुका खोट्याच्या आदिनच करतलो तुका लुडतेल्याच्या आदिनच करतलो जिणी बदली नासतना खंयच्या गांवाक तूं पावल्यार देव तुका बरें दिवचो ना आमी पत्की जिणी घेवन वचोंक जायना मोगाळ भावा भयण्यानो खंय गेल्यार आमकां खोट्याच्या आदीन आमकां लुडतेल्याच्या आदिनच आमकां जातलें कित्याक देव बदलाना ह्या सभेंत तोच अमेरिकाच्या सभेंत तोच तूं इस्रायल गेल्यार तोच देव तो कांय बदलाना देखून आमी आज निनिवेच्या लोकां बरी जायची जॉना बरी जावन वचो कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात न्ही जॉनानच सांगलें देवान जॉना मुखार सांगयलें जिणी बदला मन बदला हांव कश्ट धाडचो ना धाडूं ना वय मू धाडिना जातले धाडिना देवान आतां कश्ट धाडूनात ताजें रिएक्शन पळया प्रवाद्याचें आतां देवान नाश करूं ना प्रवाद्याचें रिएक्शन पळया जॉना चॅप्टर 4:1 आयका तो कितें म्हणटा हें जॉनाक खरेंच बरें लागोंक ना तेजें हेडिंग वाच तेणें पळय देवान दया दाखयली तांची पातकां बक्षिलीं बरें केलें जॉनाचें रिएक्शन कितें आतां जॉनाचो राग आनी देवाची जाब पळय आनी देवाचो लोक सुदरला पूण सेवकच सुदरोना प्रवादी सुदरोना ह्या जागो सुदरोना तो उत्सांबळ जालो ताका राग आयलो होडोली फादराबान सांगला तेजो देवसार ताका उत्सांबळ करीत आसलो म्हणून आयकोना तुमी जॉनाक राग आयलो आनी हें जॉनाक खरेंच बरें लागोंक ना ताका बरें लागोंक ना तो सगळोच रागान भरलो तो सगळोच रागान भरलो खंय कित्याक तो रागान भरलो कारण कितें कितें कारण म्हळ्यार तेंय सांगता पळया तातूंत सवस्वर 3 चवथी वळायक आज तुमी आयकलां कारण कितें पळया ताका राग येवंक जॉना शहरान भितर सरलो आनी एक दीस भर चलत वचून अशें परगटोवंक लागलो फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनेवेचो नाश जातलो ताणें कितें म्हणलें फकत 40 दिनां उंडू 40 दीस आसात तेजे उपरांत कितें जातलो नाश जालो गी हांवें सांगलें जावना हांवें सांगलो जावना म्हजो प्रवाद जावना पळया हांगा देवाचें जाल्लें ताका खुशी ना देवान बरें केल्लें बक्षिल्लें ताका खुशी ना हांवें सांगलें जावना
कित्याक म्हळ्यार पयलेंच ताजे भितर ती एक सकत आसली देवाक आयका नासलेली पाटी वस तातूंत वस्वर एक ओडल तुमी आयकलां परत्यान आयकूया एक तावन मुखार वाच चॅप्टर 1 वर्स 1 तावन मुखार. सर्वेस्पराचें उतर अमिताईच्या पुता जोनाक पावलें. अमित शाह न्ही, अमितायाच्या पुताक जोनाक पावलें. जोनाक पावलें. ऊट आनी निनेवेक त्या व्हडल्या शहराक वच. खंय वचोंक सांगलें? निनिवेक शाराक वच आनी ताच्या निवास्यांच्या कोटेपणाची खबर म्हजेशी पावल्या म्हूण तांकां परगट कर. परगट कर. जोना भायर सरलो पूण सर्वेस्परा मुकलो फोडून वेचे खातीर तार्शिसाची वाट धरूंक ताणें सोदलें. तो सुरवेरच देवाक आयकोंक ना. देवान सांगलें निनिवेक वच. तो खंय गेलो? पळया पाद्र्याबान बरें सांगलें थंय. निनिवेक वचोंक खाली 3 दीस 3 रातीची वाट आसली. 85 किलोमिटर धरया. तार्शिसाक वचोंक 2,500 किलोमिटर आसलें. 250 किलोमिटर म्हळ्यार 30 दीस 30 रातीची वाट आसली. खंयच्या लागीं ताका वचोंक? निनिवे की तार्शीस? आमकां देव कितें दाखयता पळय थंय वचोंक आमकां लागीं. आमची वाट धरतना आमकां ती पयस. देवाची वाट कुडले तुका. देखून तो सुरवेरच देवाक आयकोंक ना. देवान बरें केलें ताका समाधान जावना. हांवें सांगलें तेजो नाश जाता म्हूण तो पळय बरो जालो. आमी एक बडी सांगता न्ही की तूं सत्यान जाता तुका तूं बरो जायना म्हण आमी एक बडी सांगल्या रे ताका बरो कोण करता? म्हाका राग येनाय. हांवें सांगलें तेजी कार एक्सिडेंट जाता म्हूण जावना पळय. आमकां राग येता. देव कितें करता पळय तेतूंत आमी कितें पावाजे? संतोष पावाजे मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी खुशी पावाजे. आमी आयकाजे ताका आमी म्हणटा न्ही जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय परत परत सदांच म्हाका. जेजू म्हणटा देवाक जेजूक आयकल्यार मात्र आमकां फायदो आसा, आमकां संतोष आसा, शांती आसा आनी जिवीत आसा म्हणटा. लूक चॅप्टर 11 वर्स 28 आयका. लुकास सवांजेला वस्वर 11 वळ 20 आनी 8 कितें म्हणटा जेजू? पूण जेजून म्हळें हाच्या की देवाचे उतर आयकून ते पाळतात ती चड भागी. निनिवेचे लोक भागी जालो की जावना. पळया देवाचें उतर आयकलें जिणी बदलिली. देवान कितें सांगलें केलें भागी. देवाच्या राजान ती रिगली. देवाच्या क्रोधाक ती बली जावंक ना मोगाळ बाबा भयणानो. आमी खालती जाताना सगळें जाता की जायना पूण आमी गर्वी जाताना बरो दाखलो दिलो न्ही गे ब्रदर विजयान. माणक्याचो आनी कोक्कारेचो. हांवच म्हणटाना कितें जालें? डोळीं पुस्क जालें सकला. आमी खालती जाताना मागीर हांगा पाटयो लुका सवांजेला वस्वर खालती म्हळ्यार देवाचें उतर आयकून मानून घेवचें आमी खालती. लूक चॅप्टर 1 वर्स 51 आनी 52 आयका. लूक चॅप्टर 1 वर्स 51 52. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत वडपोवन चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पाटायल्यात. पदवेदारांक उंच्या आसनांत तावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. देवाचें उतर आयकना जाल्यार जॉनाक मासले बिच्या पोटा भितर घालूं नाय. आज पाद्र्याबान सांगलें न्ही 3 days सेम फूड बदलना. खुबे नात कुर्ल्यो नात कांय ना. मासली उदक पियेता ताका उदक ना. मासली कितें म्हण खाता ताका कांय खावंक पळया. आयकना जाल्यार गरवी जाल्ल्या जॉनाक कशें मासल्याच्या पोटा भितर घालना ताणें खालतें केलें पळया. पळया एक पदवी या अधिकारी एक सिंहासन मेळाचे जाल्यार तुका कितलीं वर्सां जायची वय मो? 15 20 50 70 वर्सां वचोंक पुरो. एक पदवी एक सिंहासन एक अधिकार मेळोंक. पूण तें वसाची जाल्यार एक घडी 1 सेकंड. आतां तुमकां म्हजो दाखलो दिता. ह्या जाग्यार हांवें हे जे जाल्यार 7 वर्सां हें पवित्र पुस्तक रात दीस वाचून त्याग करून भक्तीची जिणी आदारण ह्या जाग्यार हांव आयलां. हांव आसां मोगाळ भावा भयणीनो. इतलीं वर्सां हांव आसां. जर एक उतार म्हज्या तोंडांतले चुकोन हांव उलयलो जाल्यार आत्ता फादर जेरी येतले एंड्रू बाबा हें उतार हांगा उलोवंक जायना तूं दया करून बंद कर म्हणटलो की म्हणना. जोड घेवंक 7 वर्सां म्हाका होगडावंक 1च वर्स सकला पडोवंक. एक घडी म्हाका सकला पडोवंक. एक घडी पुरो. तुका जोडूंक कितलीं वर्सां गेल्यात. ती पदवी तें सिंहासन तो जागो कितलीं वर्सां गेल्यात. गर्व आनी हंकारा वरवीं एका घडयेन आमी तें होगडायतले. देखून खालती जाय आतां त्या उतराक वच. लूक चॅप्टर 11 वर्स 28. पूण जेजून म्हळें जेजून म्हणलें हाच्या की
देवाचे उतार ऐकून हाच्या की देवाचे उतार ऐकून ते पाळतात ती चड बागी. एका गावांत एक पास्टर देवाचे उतार दिवन आसलो. जायतो लोक ताका आयकतालो. आयकताना पास्टरान कितें म्हणलें गी म्हळ्यार अळेया मरण एक कोडू सत मरण एक कोडू सत ते सगळ्यांक येतले. एक दीस आमी संवसार सोडूंक आसा. तुमी हांगा ह्या गांवांत कितलो लोक आसात पळया एका फाटल्यान एकलो एक ना एक दीस सगळे तुमी मरण पावतले तो गांव खाली जातलो म्हणलें. ती देवाचें उतर इतली चीत दिवन आयकतली की भाव भयणी सगळीं रडोंक लागली. दोळ्यान दुकां येयलीं तांच्या. पूण एकलो भाव तांच्या मद्याकात बसून हसता आनी नाचता. सगळीं रडोन आसात वो हसता आनी नाचता. लोकांनी ताका विचारलें पास्टरान विचारलें सगळीं रडतात संवसार सोडूंक आसा आमच्या खंतीन तूं कित्याक हसताय नाचताय म्हणटना ताणें म्हणलें हांव ह्या गांवचो न्हय. पास्टरान कितें म्हणलें ह्या गांवची वो म्हणटा हांव ह्या गांवचो न्हय हांव मरना. काय तुमच्या म्हणी मतींत हांव पुनर्वसूचो न्हय हांव ब्रह्मवर्स म्हणून आसा जाल्यार आमकां फेसबूक आमचे मोबायल आसात वय आमचे लागीं फेसबूक आसा वॉट्सॅप आसा वय तातूंत तुवें एक आमकां ऑप्शन आसा. तुका कोणी नाका जाल्यार तुवें कितें करियेत ब्लॉक करियेत. वॉट्सॅपान ते फेसबुकान तुवें ब्लॉक करियेत वय देखून देवा लागीं एक ऑप्शन आसा. कोण आयकना पळय तांकां तो कितें करता कशें समजता पळया ब्लॉक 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 म्हणल्यार समजता ब्लॅक न्ही पुरा बंद स्टॉप. आशिर्वाद बेसांव बोगसाणें दया सोंसणीकाय कुर्पा काकुळत जाणवाय स्टॉप ब्लॉक. आयकतल्यांक ओपन आसा. आजकाल वॉट्सॅप फेसबूक आयिल्ल्या उपरांत घोव बायलेकी ब्लॉक करता काय बायल घोवाकी ब्लॉक करता काय ही आतां व्हडली गजाल. अशें एका घोव परगांवांत आसा बायलेक वॉट्सॅपारय ब्लॉक केलें आनी फेसबुकारय ब्लॉक केलें खंय. एक आज्या पावली कांय समजोना. तिच्या इश्टीणेक वचून सांगलें खंय अळे सयबिणी अशें अशें म्हज्या घोवान म्हाका वॉट्सॅपांतय ब्लॉक केलां फेसबुकांतय ब्लॉक केलां. खरी गजाल म्हणटाना त्या भयणीनी काय म्हणलें खंय हाका म्हणटात इलेक्ट्रॉनीक डायवर्स म्हणून. खंयचो डायवर्स हो आतां नवो शब्द इलेक्ट्रॉनीक डायवर्स म्हणून पुरा कडेन ब्लॉक करचे ऑनलायन ब्लॉक. कालच्या शिकवण्यात ब्रदर विक्रमान एक उतार हांगा सांगला बरें म्हज्या मतीक गेला. जर तूं देवाक आयकताय देव तुजेर पदवी चलयतलो देवाची पदवी तुजेर चलतली. जर तूं देवाक आयकनाय इन्कार करताय ताका ब्लॉक करताय जाल्यार देवाच्या विरोधाची पदवी तुजेर चलतली. देवाक आयकतना कोणाची पदवी आनी दुस्मनाक आयकतना कोणाच्या पदवे खाल तुमी येवंक शेतात. आमी वॉशिंग मशीन फ्रीज या कसले एक वस्त इलेक्ट्रिकल वस्त हाडा तुमी ताजे सांगाता एक मॅन्युअल बूक दितात वय ते कशें ऑपरेट करचें म्हण तुका दाखयतात वय तो बूक तुवें वाचल्यार तांचो ड्रॉइंग आसा बरयलां सगळें आमकां कळटा वय तशें वो मॅन्युअल बूक तुज्या आनी म्हज्या जिणयेचो हांगा दिला पवित्र बायबल तातूंत तुवें आयकल्यार तुका शांती समाधान संतोष बोगसाणें दया माया कशी येता केदाळा येता सगळें बरयलां गी बरोवन ना वो तुज्या आनी म्हज्या लायफाचो मॅन्युअल बूक मोगाळ बाबा भयणानो. तें तुवें वाचल्यार आयकल्यार तुका शांती आसा संतोष आसा समाधान आसा. ताका आयकतना ताजें तें आसलें समाधान तुजें तें म्हजें तें एक जाता म्हणटा जेजू. कितें जाता ताका आयकतना त्या सोम्याक आयकतना सोम्या सांगता आसलें समाधान कोणा सांगता येता आमच्या सांगता येता. आमी कितल्या बरी जावची नांव त्या दाडा जॉन चॅप्टर 14:27 ऐका कशें निनिवेच्या लोकांतय मोगाळ भावा भयणीनो देवान बरेंपण घालें आयकतना आमकां तशें जाता. जॉन चॅप्टर 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून येता. समाधान हांव तुमचे थंय दवरून येता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. ओडोली फादर जेरीन सांगलें तें म्हाका परतान उल्लेख करता. वस्ती रितीन ती ताणी सांगलें एका तरणाटे भुरग्यांक वस्ती रितीन भाग घेतले खुद्द पाद्र्याबाक सांगलें की फादर इतल्या बरें तुमी देवाचें उतर दितात लोकांक आयकता बरो इतल्या बरो भायर भितर कित्याक बदलाता गी म्हणून कित्याक आमचें समाधान विभाड जाता गी म्हणून. आमी हांगा दिसभर देवाचें उतर आमी आयकता समाधान नासात म्हूण तुमी हांगा आता हेंचो समाधान आमच्या घरांनी कुटुंबांनी कित्याक उरना मोगाळ भावा भयणानो. थंय वचून आमी कित्याक बदलात हांव एकलो धोल बडयतलो खंय कितें बडयतलो धोल बडयतलो व्हडली धोल कोरगी आसात पळय इतली पोटां मुखार धम धम करतात धोल
त्या दोलीचेर दोनूय कुशींनी 2 स्त्रियांची पिंतूर आसली खंय. वो दोल बडो नासतना एकल्यान पळयलें ताच्या इश्टान दोनूय कुशीन कितें आसा 2 स्त्रियांची पिंतूर आसात पोटे गेल्यात. दोल बडोवन जातेर आनी विचारलें न्ही सायबा स्त्रियो म्हणल्यार तुका तितलें अशें पसंदगी दोलीर घालून घेतलाय. ना तशें कांय ना म्हणलें गे. तर आनी कित्याक दोनूय सायडीर पिंतुरां दवरलाय म्हणटाना सारकें पळय कोण गी म्हणलें खंय ताणें इश्टाक. घेवन दोलीर पळयतना एक बायल एक सासूमाई. कोणाचो फोटो घाला एक बायलेचो एक सासूमाईचो. पळयतना न्ही बायल आनी सासूमाई म्हणल्यार तुका तितलो मोग गी. आनी म्हण ना तशें कांय ना. आनी विशय कितें म्हणल्यार घरा म्हाका अवकाश मेळना. भायर अवकाश मेळटा देखून दीसभर पडयता. घरा अवकाश मेळना. दोगी जाणां सांगत आसतात पूण म्हाका भायर दीसभर अवकाश मेळटा देखून दीसभर. आतां तुमी कांय दोल बांदून घेवन येवनात मग. म्हाका दोल कोणाची दिसना. तुमी धोलींत पिंतुरां घालून बडयनात तुमी जिबेर बडयतात. घरांत आसतना वगो आसतात घरांत भायर आयल्या तक्षण घोवा विशांत बायले विशांत मावा विशांत सभे विशांत शिकोणदारा विशांत तुमी जिबेर बडयतात. देखून आमचें समाधान आमी होगडयता. कोणाचें समाधान होगडयता आमचें समाधान तशें आमी होगडयता. निजाय की देव तुका तें मानून घेतना देव शांती दिता. देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रात्मो शांती दिता शांती तुका मेळटा. देव दिता जेजू दिता शांती तुका पवित्रात्मो शांती दिता शांती तुका. तुमी आतां सांगूंक पळय राजा बायलेचें नांव शांती म्हण केदळा रे म्हणटा म्हणून नाही म्हाका ती लाभल्या जोडल्या देखून हांवें म्हणचें. तेच्या लागीं मात्र आसा हांव ताचो घोव म्हण म्हज्या लागीं शांती ना. कोणा लागीं आसा भलायकी बरी नासल्या वेळार कळटेपणान येवन ताका आयकतना तो शांतीन भरता तुका. तो तुजी पिडा काडूंक शकता. तो तुजे पथकां बगसूंक शकता. तो तुजी दुबळीकाय काडूंक शकता. तो तुजे भितर आसलें गर्व हट जिद्द तो एकलो मात्र काडूंक शकता. आनी कोणी शांती दिनात मुगाळ भावा भयण्यान. आमच्याच गांवचो भाव म्हज्या सांगात आसलो वस्तेरे तरेन. हर एक हप्त्यान दिसाक एपडे म्हाका फोन कर ताज्या बायले विशयान तो सांगतलो ताजी पतीन ताका सोण गेला सांगतलो. ताका बुजोवन ताका इल्लें बुजवण दिवन कशें म्हणून हांगा रेतीर हांवें हाडलें ताका. ये सायबा तूं देवाचें उतर आयक सगळें तुका समजतलें म्हणून. रेतीर काल 1.5 वरार काबार जाला. 1.5 वरांचो म्हाका ताणें फोन केला. हांव हांगाच आसा. घरा गेलो 5 वरां भितर परत्यान 2 फावटी फोन केला. हांवें उखलो ना फोन. कित्याक विशय कितें गे म्हणल्यार 5 दीस तो हांगा आसलो देवाचें उतर आयकूंक आयिल्लो. सगळो दीस ताका जेम आनी जांबायो ताका आयकोनची उर्बा ना. तो खाली एकच कारणा खातीर आयला फादर जिरी लागीं उलयजे म्हणून. कित्याक आयला जेजूक आयकोंक तो येवना. पाद्र्याबा लागीं तो उलोवंक आयला. तेणें पयलेंच फिक्स केल्लें म्हज्या लागीं ब्रदर तुमी येतात उलोवंक सांगाता उलय. हांवें जायत म्हणलें त्यांनी बान म्हणे आयकोन दी म्हणून. पूण रेतीर काबार जाल्ल्या तक्षण त्या 5 दिसांत यो हर एक दीस म्हज्या लागीं येवन ब्रदर उड आसा सांगुल्लो. कितें वय पाद्र्या हांव आसा म्हणलें. सोमाराय आसा म्हणलें मंगळाराय मेळ्ळो बुधवाराय मेळ्ळो. हर एक दीस म्हाका सांगता उड आसा पाद्र्या म्हणून उड आसा जावं दिसय बरें रेतीर जावं दी म्हणलें. आनी काल दानपारा न्ही पोर रेतीर जाल्ली. दानपारा रेतीर जावं की जेवण जावं की ताका मेळनासतना पाळंदे पाद्राडाव ताका मेळोंकूच ना. पाद्र्या लागीं उलोवंक हांव आपणच सोडून हांव सीदा ताका सोडून गेलो. कित्याक कोणाक तो आयकोना. पळय जाल्यार ताणें म्हजी पाड सोडूं ना. संजेर परत्यान फोन केले मागीर आज संजे म्हणे एपडी उकलितना तूं म्हाका सोडून गेलो न्ही गे वयल्यान. वय सायबा काल घरचे अर्जंटान आयलो म्हणलें. तुका आतां जालें न्ही आज गेल्यार मागीर खंयच्या वर्साक म्हाका फाल्यां परतून वचूंक आहा न्ही गे. हांव आयलो म्हणलें. आतां सत्य सांगूंक जाता ताच्या लागीं तुमच्या लागीं सत्य सांगता इतल्या लोकां लागीं. आयलो म्हणटाना हांव पाद्रा लागीं उलोवनूच आयलो खंय. हो मेळ्ळें गे उलयलें गे. मागीर हांवें विचारलें बायल आयली गी. ती खंय येता आयली गी बायल पाद्रा लागीं उलोवन. येना तुमची येना म्हजी येना गेल्यार कोणा लागीं उलयल्यार येता. ताका आयकल्यार तो बायलेकी पाटी हाडूंक शकता. तो गोवाकी पाटी हाडूंक शकता. तुजे बिजनेस हाडूंक शकता. सगळें हाडूंक शकता. हें मुखार दवरा मुगाळ भावा भयण्यानो. आज आमी समाधान कित्याक होगडयला. आमी शांती कित्याक होगडयला. कोणें कावळ्या लागीं वचोन सांगलें खंय
कितली प्रायस आहे बा, इतली प्रायस जाल्यार आणखी काजार जावं नाही कित्याक म्हण कावळ्याक म्हणटाना कावळ्यान म्हणलें खंय काजारा पयलें चिंतलें खाऊ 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 आसा आनी काजार जाल्यार कितें आसा बा, कितलें आसूंक पुरो, कितें आसा, केदें आसा, पयलेंच आसा काव काव. काय आसा शांती तुका आनी म्हाका. एक पटी मस्त मोकरच्या चेडवान चेड्याक सांगलें खंय म्हणी हांव मेलीं जाल्यार कितें करताय तूं, जियेताय की मागीर. ना बा तूं मेल्यार हांवें कशें जियोवचें, हांवें खंडीत त्याच दीस त्याच घडी हांवूय मरता म्हणलें. कित्याक मरताय, कित्याक मरताय म्हणल्यार तुज्या मोगार पडोवन इतले लाख म्हाका रीण जालां, हांवें जियोवच्या बरी मरचें तर बरें. तुवें सांगले वस्तू काण दिवन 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 तो पोंड इतल्या व्हड जाला रिणाचो, मजान तें बारीक करूंक जायना. ना शांती, ना समाधान, ना संतोष, तो एकलो मात्र दिवंक शकता मगाळ भाव भयण्यानो, कोणाय लागीं ना. देखून जेजू म्हणटा मोज्जे समाधान हांव तुमकां दिता, समाधान हांव तुमचें तें दवरून येता. मुखार कितें म्हणटा, संसार असलें समाधान दिवंक शकना. आसा न्ही आमच्या देशाचो एकलो पडकिरो, संसार समाधान दिना. सांगते रे जायते आसात, आमकां वयर हाडा, आमकां वयर बसाय, आमी करता, कोणी कांय करिना मगाळ भावा भयण्यानो. संसार तुका समाधान दिना म्हणटा देवाचें उतर, जेजूचें उतर हें. देखून तुमी भियेवचें सोडा, तुमी खंत काडची. बेंबेरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशीना, धैर्य दिता म्हजो जेजू. आमी भियेवची गरज ना, कोणाकच आमी भियेचें म्हणून ना. कित्याक जें कितें आमकां संवसारांत मेळटा तें आमकां समाधानान रावूंक सोडिना, जियोंक सोडिना. खंय तावन शांती मेळटा, संतोष मेळटा मनशाक. किर्तनाचो बूक वचोर 119 वळ 165 ऐका. साम 119 वर्स 165 कितें म्हणटा, तुझ्या धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक, तुज्या धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक अपार शांती लाभता. हा, बिझनेसमॅनाक म्हणो ना, अमेरिका गेल्ल्यांक म्हणो ना, इस्रायल गेल्ल्यांक म्हणो ना, पयशे आसूंक बरो तांच्या लागीं, पूण शांती ना. कोणा लागीं शांती आसा, धर्मशास्त्राचो ह्या देवाच्या उतरांचो म्हळ्यार देव कितें सांगता ताचो मोग करताय, त्या वाटेन जियेताय जाल्यार तुका आनी म्हाका शांती आसा, समाधान आसा, संतोष आसा म्हणटा मोगाळ बाबा भयण्यानो. देवाचें उतर आयकूंक तुमकां कितली उर्बा आसा, तान आसा पळया, तितल्यांत तांतू आसा. शांती, संतोष, बरेपण, दयाळाय, भोगसाणें सगळें. आमकां कसलो मोग जाता निंगी संवसारांत एक सांगचें उतर आसा. कितें म्हणटात की म्हणल्यार बिडी ओडल्यार सोरो पियेल्यार दुमटी खाय नाका, सोय जाता म्हणटात वय मू, वय की न्ही. सिगरेट पियेल्यार या सोरो पियेल्यार ओडी नाका मागीर सोय जाता, आनी सोरो पिये नाका सोय जाता म्हणटात वय मू, वय न्ही की जाता वय. देवाचें उतर आयकून आसल्यांक ती कित्याक संवय जायना आयकून चित्त. म्हाका एक सवाल, बिडी ओडला संवय जाता खंय, सिगरेट ओडला संवय जाता खंय, उतर आयकल्यांक तिच संवयर कित्याक पडनात. कितें समजता तुमकां, वायटाची संवय कुडले जाता, बऱ्याची संवय मनुष्यत्वादा गुणा म्हणटात, मनशापणाचें एक लक्षण. वायटाची ताका कुडले तो गुणार पडटा, बऱ्याचे गुण ताका पडना. आमच्या भुरग्यांक आमी सांगता न्ही ते करिनाका मागीर संवय जाता. ही कित्याक संवय जायना आयकोनची, ह्या मागण्या घेवची, रिती घेवची, ही कित्याक संवय जायना आमकां. कॉलेजीक गेल्लो पूत येवन आवयक म्हणूंक लागलो, मम्मी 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 संवसार बारी पाड जाला, मोगाचो वायरस कॉलेजींत तितलो आसा की सद्याक म्हाकाय लॅक्चर आसा म्हणून. खंयचो वायरस, आवयन म्हणलें की कांय भिये नाका वता, कांय भिये नाका, म्हजे लागीं आसा वकात. अळे वो ते चप्पल आसात पळय भायर, तातूंत एंटी वायरस घाला. चप्पलांत कितें आसा, एंटी वायरस आसा. 2 पटी दिशेन पडल्यार पुरो वायरस कितें जाता. हांवें सांगलें पुताक, आज आमकां ते वायरस पुरा लागतात, हे वायरस कित्याक लागनात. आयकोनची तान, तानीचे, भुकेचे, हे वायरस कित्याक लागनात. हे लागून दित अंतू शांती आसा, समाधान आसा, संतोष आसा. पोरेक आवयन म्हाका सांगलें, ब्रदर ल्हान भुरग्यांक म्हणीन जाल्यार उठयत, काजार जाल्यार भुरग्यांक उठोवन हाडिचें पडटा खरी तेरीक. तितलो मोगान भरले आमी देवाच्या. 20, 25, 30 वर्सां जाल्यार आमकां उठयचें पडटा आवयन, तितलो आमी देवाच्या मोगान भरल्या. कसलो मोग, ग्रेस्त मनशाच्या सेरीक एक चेड्याचो बापाय गेलो खंय, ग्रेस्त मनीस तो मुकलो,
चेड्याचो बापाय गेलो, चेडवाचो बापाय भारी ग्रेस्तांक इल्लीशी मर्याद करची संवय आसता न्ही, इल्ल्या सकला घालची. ताणें म्हणलें की ग्रेस्त मनशान म्हज्या लागीं 14 बंगले आसात, 18 काले फार्म हावस आसात आनी इतल्यो गाडयो आसात, तुज्या लागीं कितें आसा गी म्हणून. चेड्याच्या बापायन म्हणलें की म्हज्या लागीं कांय ना, एक चेडो आसा तो तुज्या दुयेचो मोग करता म्हणून. दुसरें कांय ना. दुयेचो मोग काजा जाल्यार ताजें सगळें कोणाचें जालें. आतां हे पुरो मोग आसात आमच्या लागीं. पूण हांगा म्हणटा आतां पुरा वास बाबा. तुझ्या धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक तुज्या धर्मशास्त्राचो मोग करतल्यांक अपार शांती लागता. अपार शांती लागता. तांचे वाटेर कसलीच अडकळ आसची ना. आज धर्मशास्त्राचो मोग देवाची वळख दितेल्यांकच कितें जावन आसा. फादर जेरीन म्हाका तो व्हिडिओ फॉरवर्ड केलो हांगाच मँगलोर फजीर पिरगजेचो. तो याजाक गाडयेर बसून गरबेजमीत करूंक येता. गरबेजमीत करूंक गेल्ल्या ह्या जागाक तुमी कोणें व्हिडिओ पळयलो आसतलो, सुमार जाणांक मेळ्ळो आसतलो, हांवें पळयलें. त्या ह्या जागाक सांगता आसा लोक सकला देवल्यार पेंकाट मोडटा तुजें म्हणून. सकला देवल्यार पेंकाट मोडटा. ताका गाळी शिरा पेटल्या त्या ह्या जागाक. आनी कालच्या दिसा बरें आमी देवाचें तर आयकलां वय मू. आयकलां गे आयकोना. खोट्यान तावन भायर सरता खोटेपणच, पूण बऱ्यान तावन भायर सरता बरेपण. देवाचो मोग करतल्यान तावन भायर सरता बरेपण. ह्या धर्मशास्त्राच्या मोगांत पडलीं तशीं करनात. संवसारी संगती खातीर लढाय करून पडनात. ह्या शांतीन ती मेतेर जातात मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या शांतीन मेतेर जातना संवसाराचें आमकां पडोवन वचोना. काल म्हाका पात्र्या बांदते हांगा देवाचे दिताना म्हाका ताज्या अभिषेकांक हात लायनाकात म्हणटना म्हाका तो उगडास आयलो. कोण देवाच्या मोगांत त्या सुवार्थ येतात सतांत तांकां आमी उलोवंक नजो म्हणटना म्हाका तो उगडास आयलो. आमच्या बिरगजेचो याजक तो कोणायकी देवाचे तर आयकूंक वयतल्यांक आडय नासलो. ते गवळीक परिशदाची मिटींग आसता न्ही वर्साक एक फावटी, काले म्हणटात ताका वय व्हडले मिटींग आसता. तांतूं विरोध आयलो त्या याजकाक. लोक पुरा बिरगजेचो लोक भायर वेता देवाचे तर आयकूंक वेता. अशेंच जाल्यार फिरगजे दीस खाली जातली. तूं कांय उलयनाय म्हणून एकल्यान याजकाक सवाल घालें. त्या याजकान खालतेपणांत म्हणलें अळे बाबा कोणीय देवाची भुरगीं ताजे उतर आयकूंक वेता जाल्यार आडोवचें काम म्हजें न्हय म्हणलें त्या याजकान. ताणें म्हणलें तूं आडयना जाल्यार कोण तुजो बापाय आडयता गी म्हणून. थोड्याच तेंपांनी ताची जीब ओंकडी जावन 4 वर्सां तो बेड्डार पडोवन लोडलो. फाटल्या दिसांनी अंतरलो. आनी तो याजक आतांय बायकार बरो म्हातारो जाल्यार बायकार घेवन येवन वचून आसा. फाटल्या दिसांनी पिरगंजी ताका मरना एका बाबाच्या मरणाक गेलो. तो याजक म्हाका मेळ्ळो बेसांव घेवन येयलो. बेसांव दिया फादर म्हणून. काल तो सादो मनीस देवाक वळखलो मनीस देवाच्या भुरग्यांचो मोग करचो मनीस आज तो आसा ताच्या विरोध उलयल्लो ना. आमी देवाच्या मोगांत आसल्यार कोण देवाच्या मोगांत एक कोटल्यान तांच्या विशयान आमी उलोवंक वचना. ही शांती आपणाया. ही शांती आमी जोडीची. आमी भायल्यान पळोवन उलयता भितरल्यान त्या मनशाची जिणी तुका कळीत ना. आनी आमी आमची शांती वगडयता ह्या विशयांत. समाधान हाडूंक वावरा म्हणटा आमी ह्या शांतींत एक जाल्यार मात्र ह्या शांतींत आमी वावरूंक जाता की जायना. नाजाल्यार जायना. मातेवाचो 5:9 वळख सांगता पळया आमी ती शांती तो संतोष आमी आपणायला जाल्यार तो हेरांक दिवंक जाता. मॅथ्यू चॅप्टर 5:9. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी. तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. फादर जेरीन सकाळीं तो उल्लेख केलो हांगा अर्गान प्रेझेंट वर्सीप करतना वय मू. आज बर्ती 9वो दीस म्हणलें वय मू. 9वो दीस कित्या खातीर 9वो दीस आमी हांगा उतर परगड करता. आज 9वो दीस मोगाळ भाव भयणीनो. कितें उद्देश कितें सुवार्थेचो. आमी कित्या खातीर सुवार्थ परगड करता. कित्या खातीर वो वावर. देवाच्या भुरग्यांक ते समाधान मेळाजे शांती मेळाजे देवा विशयान कळीत जाची ह्या खातीर तो वावर. कित्याक हांगा सुवार्थ परगड जावची. कितल्या फावटी फादर जेरीन सांगलें काम ना म्हणून गी. ह्या तांकां भलायकी इल्ली बरी ना जाल्यार हांगा रावून आयिल्ल्या भुरग्यांक ताची वळख दिवन वावरतांत घट करन. कित्या खातीर वो वावर मोगाळ बाबडी. आज तुवें आनी हांवें शांतीन ह्या संवसारांत जिये म्हणून. पळया संवसार कितें जाता तुमी जाणात न्ही गी. संवसारांत कितें आसा म्हण तुमी बरें जाणात वय. पयलें जावन आतां पर्यंत हेंचो चलोवन आसा. कितें चलोवन आसा गी म्हणल्यार जात देश आनी भास ह्या खातीर पयले तावन जीव गेलात. आतांय वेतेले मुखारी ते वचोन आसतले. हेंचो जाता संवसारांत. तुमी समाधाना खातीर वावुरतात केदाळा. तुमी तुमकां एक सवाल घालता. तुमी म्हाका जाप दिया.
आमी आत्मीक की संवसारी? आनी फुडें विचारता, आमी आत्मीक मनीस की संवसारी मनीस? केदाळ आमी आत्मीक, केदाळ आमी संवसारी? सांगा पळया. ना, ते हांव मानून घेना. आमकां पिडा कश्ट दुबळीका येताना आमी आत्मीक मनीस. आमकां काम विजा पयशे आयले म्हणटना आमी संवसारी मनीस. हें सारकें तुका नेमका समजायचे. पिडा आयले, कश्ट आयले, दगदणी आयली, आमी आत्मीक मनीस. खंय मागणें आसा, रेतीर आसा, खंय देवाचें तो दिता, आमी धांवन येता. देखून पाद्र्याबान म्हणलां, संकट बंद रे. काम आयलें, वीज आयली, पयशे आयले, आमी गेल्या संवसाराक जोडलेलें होगडयलें. एक फावटी एकलो पुलीस स्टेशनान कंप्लेंट दिवन गेलो. बायल म्हजें ना, बायल ना, 1 म्हयनो जालो म्हूण. बायलेचो कलर कितें, हायट कितें, वेट कितें म्हणटाना म्हाका कलर हायट वेट सारकें कळीत ना. तुज्या बायल्या विशयान तुका कळीत ना की म्हणटाना म्हजें बायल न्ही, शेजाराचें बायल. धांवला कोण? कंप्लेंट दिवंक गेला कोण? शेजाराचें बायल धांवलां. तूं कित्याक कंप्लेंट दिवंक आयलाय म्हणटाना म्हणटा, हळें तें वचून 1 म्हयनो जालो. तें गेल्ल्या दिसतावन तो घोव तेज्या इश्टांक इतली पार्टी करता, डॅन्स, संतोश, संभ्रम, ते म्हज्यान पळोवंकूच जायना. तितल्या शांतीन तो आसा. तेजी शांती म्हाका पळोवन सोसून घेवंक जायना. कशी म्हणी ताका बायल सोदून घेवन दिया, ती लाडाय झगडे करून पडोवन दित म्हणून. ते हेरांची शांती हाका सोसून घेवंक आमच्या मदें असलीं कितलीं जाणां आसात. तेणें पळय कार घेतला, एक्सिडेंट जावनूच वयतली. पळय तूं, ताका वीज आयला काय, पळय तो उदकान पडोवनच वयतलो. पळय तूं, तो दुबय पावना तो. आमी समाधान हाडूंक वावुरतेलीं. जॉना प्रवाद्या बरें समाधान मेळटा, आमी भितूर जावचें न्हय. निनवे लोकांची बदकां बोगशिल्लीं, बरें केलें देखून जॉना रागान पेटलो. आमी तसलीं न्हय मगळ बाबा भयणानो. सम्यांक वळखात ना आमी कशीं. तुमी थोडी बेजार करिनाकात. आमच्या थोड्यांची उर्बा आसा पळय, ती सारकी उर्बा न्हय. सैतानाचें एक ट्रिक तुमकां हांव मुखार दवरता, तुमी मानून घेतल्यार तुमकां बरें जातलें. सैतानाचें ट्रिक कितें गी म्हणल्यार, सैतान कितें म्हणटा की म्हणल्यार, तुमी सेवा करा, सगळें करा, पूण म्हजें उतार आयकनाकात. तो सेवा करयता, स्तुती आराधन करयता, खामां करयता, सगळें करयता, पूण आमी सभेंत आसोनी, आमी टिमांत आसोनी, या सेवेंत आसोनी, जमतींत आसोनी आमकां देवातावन तो पयस दवरता. हें सैतानाचें काम. कित्याक तुवें देवाक लागीं सरोन देवाचें उतर आयकल्यार तुका समाधान मेळटा, तुजें मन बदलाता, तुजें कुटुंब बदलाता, आनी शांती जोडटाय म्हणून कोणाक कळीत आसा? हें त्या दुस्मानांक कळीत आसा. देखून तो सेवेंत दवरिता, टिमांत दवरिता, म्युजिकान दवरिता, शांतीन दवरिता. कितल्या कश्टांची सेवाय तुमी भितर भायर करतात, पण उतरांत तुमी कितें जाल्यात? आमी सेवेंत उर्बेस्त आनी उतरांत आमी निद्रेस्त जाता. हें तो करयता. कित्याक हें समाधान तुवें आनी आपणोवंक नजो. देखून खंय चतूर जायचे तुवें आनी हांवें, खंय आमी बुद्धवंत जायचे. हें समाधान आपणावच्यांत आनी हेरांक दिवच्यांत आमी चतूर जायचे. सगळ्यांक आमी गरजेचें जाल्यार सर्वप्रास चड गरजेचें हें आयकोवचें मगळ भावा भयणानो. तुमी सगळें करन आयकोवच्यान पयस उरल्यार तुमी कांय जोडून हांगा येवन, तुमी कांय घेवन वचोना. देखून तुमकां बेजार जाल्यार व्हडना, आनी तूं शांती आसा, आपणायल्ल्यान ती स्विकार केल्यान शांती आसा. देखून म्हणटा सोदा म्हणटा समाधान. पेद्रूचें पयलें 15:3 वळयका, समाधान सोदून वचा म्हणटा देवाचें उतर. 1 Peter 3:11 ऐका. तो वायटाक पाठ करूं आनी बरें आदारूं, तो समाधान सोदूं. कितें सोदीचे? आमी बरे बरे जागे सोदता, घर सोदता, आनी बरी बरी कारां सोदता, गाडयो सोदता, पुरा सोदता. कितें सोदूंक सांगलां हांगा? समाधान सोदून वच. आज पर्यंत आमी गेले हांव गी, शांती सोदून गेल्यात गी, संतोष सोदून गेल्यात गी. एक फावटी आमी सांगचे आसा, थोडीं जाणां म्हजे घेवन सांगतात, ब्रदर इल्लें मागा आणकी सैरीक म्हणून भुरग्यांक घरांत आसा म्हणून. वय गी, कितली प्राय मस्त जाली, 35-40 जाली. वय गी, येदोळ पर्यंत घरांत आसा. मागतात गी, मागण्या करतात गी. वय मागण्यात आसा ब्रदर, पुरा सगळें कुटुंब मागण्यात आसा. सैरीक म्हणे सोदला गी, ना बा सोदू ना, येता म्हणटा कोण आसा? कोण येता? बाप्पू येताय तुजो. कितें करीचे? सोदून वच. एक चेडूं आसा, चेडो जाय म्हणून. तुका आयशेवार जाय गी, कुडा भितर बसल्या तुका सोदून येतात.
सोदीची खाली मागल्यार पावना. जेजून म्हणला न्ही मागा तुम्ही घेतला तर सोदा तुमकां वसा सोदून. आम्ही मागल्यार कांय जायना. सोदून वसाचे सैरीक. त्याच प्रमाणे आम्ही शांती कितें करीची. संपूर्ण समर्पण जाल्यार मात्र. आतां चिंता तुज्या पुताक याजाक करीची जाल्यार संपूर्ण ताचें समर्पण खंय करीची. सेमिनरीक वय मो ते प्रोविन्सियलाक संपूर्ण 16 वर्सां खातीर तुवें समर्पीत केल्यार मात्र तो याजाक जावन येता वय मो. मोगाचो पूत 1 म्हयनो थंय दवरता 1 म्हयनो हांगा दवरता जाताय. तो याजाक जाताय. तो अर्दो पाद्री जावं का मजा बरी मागीर. अर्दो पाद्री. गाडी एक्सिडेंट जाला तुका गाडी रिपेरी करी जाल्यार संपूर्ण भरवसो दवरून तुवें कोणाक समर्पीत करीची. गॅरेजीक. तो काय पार्ट काडटा की इंजन बदलिता की म्हणजे दुबार बसला तो समज जाताय. हांव अर्दी घरा 1 दीस घरा हाडटा 1 दीस त्या गाडी जमला जाताय ना. अशेंच आमी संपूर्ण ताका समर्पीत जाल्यार मात्र आमी शांती सोदून येता. येदोळ पर्यंत आमी जागे सोदता घरा सोदता. देखून आमी बायल 2 दिसां खातीर सोडून गेला कशें आमी सोदून येता. एपडीक बायल कुळ्यारा गेल्लें हांव वयच्या घरा गेल्लें. फोन करना 2 दिसां उपरांत गोवाक विचारलें म्हजो उडास म्हण येता की तुका म्हणटाना गोवान म्हणलें खंय म्हजो उडास तितलो बरो आसलो जाल्यार 10व्यांत हांव टॉप करनासल्लो. 10व्यांत टॉप करता आसलो म्हणून. आमी पुरो सोदून वेता पूण हांगा देवाचें तर म्हणटा सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांताव सोमिया उजवाड तुजो. केदाळात तुका न्ही म्हाका शांती समाधान संतोष मेळटा जाणान की तुमी. ऐका फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4:9 वळ ऐका. फिलिपी चॅप्टर 4:9 ऐका. केदाळा मेळटा शांती संतोष समाधान. म्हजे लागचे तुम्ही कितें शिकल्यात. कितें शिकल्यात वा घेतला ऐकला वा पळयला ते पाळोवंक फुडें सरा. कितें करीचे. कितें देखला मेळ्ळा ऐकला तें पाळूंक फुडें सरा. ते दळात तुका न्ही म्हाका शांती आसा संतोष आसा संभ्रम आसा. आज निनिवे लोकांक शांती आयली का केदळ आयली ती शांती सांगा. ते देवान कितें सांगलें प्रभुदेव मुखार कितें सांगयलें ते आयकून पाळलें मन बदलिल्ल्या वरवीं तांकां कितें मेळ्ळें. शांती मेळ्ळी. नासा बदलाक आशिर्वाद. आमी हांगा कितें शिकयता कितें तुमी घेतलां आयकलां तें पाळिल्ल्या वरवीं मोगाळ भाव भयणेनो. तें सोड सोडल्या वरवीं कांय जायना. तें पाळतना तुका आनी म्हाका शांती समाधान संतोष आनी पुरावास पाळिल्ल्या वरवीं समाधान दिता तो देव तुमचे सवें आसतलो. त्या जाल्यार कोण आसा आमचे सवें. तें दिल्लें आयकल्लें पाळतना तो शांतीचो दातार तुजे आनी म्हजे सवें आसा. आनी सदां काल तो तुका आनी म्हाका शांतीत दवरता. तो समाधानान दवरता. त्या जाल्यार कांय तुका आनी म्हाका भिरांत ना. आमी भिवची गरज ना. देवातावन जर तुजें शांती तुवें जोडलें जाल्यार तुजें मन थीर आसता म्हणटा. आयजाया 26:3 ऐका. जर तुवें जोडलेलें शांती देवातावन वय जाल्यार तें थीर आसता म्हणटा मन. तें मन मागीर भियेना कंगाल जायना. आयजाया 26:3 ऐका. ताचें मन थीर आसा. ताचें मन थीर आसा. तूं ताका शांती समाधान दिताय. आनी तूं ताका शांती समाधान दिताय कित्याक तें तुजेर विश्वास दवरता. जर तुजी शांती तुवें देवातावन जोडलाय जाल्यार खंयच्याय परिस्थितीर तुजें मन कितें जायना कंगाल जायना. घोव सोडून वचूं दी बायल सोडून वचूं दी काम वचूं दी पयशे वचूं दी बिजनेस वचूं दी तुजें घरच बुडोवन वचूं दी कांय जावं दी तुजें मन केन्नाय थिरच आसता. जर तुजें शांती देवातावन आयलां जाल्यार तें समाधान तुवें देवातावन जोडलाय जाल्यार तें केन्नाय पाड. पूण मनशांक की पयश्या वरवीं मनशां वरवीं ह्या जाग्या वरवीं ग्रेस्त्या वरवीं समाधान तें आसता वर एक मात मागीर उरना. उरता गे मागीर ना. देवातावन तुका आयलां जाल्यार तें शांती तें समाधान थीर म्हणटा मोगाळ भावा भयणानो. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 13:11 एका निमाणें कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र अवस्वर 13:11 वळ ऐका. शेकी भावा भयणीनो हांव तुमकां विदाय म्हणटा. संपूर्ण कांय जोडूंक वावुरा. म्हज्या उल्याक पाळो दिया. एक मनाचे जाया. समाधान सोदा. तो व्हड मोगाचो आनी शांतीचो देव तुमचे सवें आसतलो. कितें सोदीचे समाधान सोदा. आमी त्या क्रिस्ताच्या शांतींत एक जाया. कशें निनिवेक
बक्षून ताणें मोग केलो दया दाखयली आमची जिणी बदलतना तो आमकां बक्षितलो मोग करतलो दया दाखयतलो ताच्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरतलो आनी सदांच ताजो सांगात आमकां आसतलो हेंच भाग तुमकां उतार आयकल्ल्याक फावो करून दी म्हणून म्हज्या मागण्यांत हांव सदांच मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.